ना माझ्याकडे तुमक देऊ मग सावकार माफ कर सावकार मला माफ कर हे मिस्टर हे कित करते असतो तू कितला ओळला सावकार पण पहिली मनशाक किंमत देऊशी तू कोण आहे मग सांगतालो हा या घरात जाऊय आणि या घरात पाय देऊन पडतो किती करताल तो हो हो जावय म्हणलात पितालो लवर म्हण जालो तू इतलं केवढी उलट झाल्यावर माझ्या पैसे मागे धीर मारे तो पैसे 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 कितले जाय तुक पैसे ते हाव दितलो कितले पैसे जाय सांग कितले करोड जाय तुका इतलं करोड ने फक्त 25 लाख ए रुद्रा आमगे रजत भाई भिकारी भिकारी म्हणलात तू हेंगात मान पूर घालतलो तुका पैसे आहे मरे हाव दिता आणि चल उंच लागेल छान 30 लाख नाही माझ्या 25 लाख 5 लाख तुका टिप्स म्हण समज चल उंच लागेल छान ए तुका खूप फरक पडत रे नेलटालो उंच लागेल छान उंच लाग नेलटालो तू आमच्या खातीर इतले पैसे कित्या दिलो रजत भाई तू आणि प्रीता सोड मगल्या ह्या जगात आणि कोण ना रे रजत भाई आणि कोण ना अशील ते आमगेल खुशी ते बी आमक सोड गेल रजत भाई ते बी आमक सोड गेले आणि मगेल करोडांची आस्ती ती कोणासाठी हवी जे किती घडचे असा तेच घडता ते घडयता सर्व विधी विधाता तेका आम्ही काय करू शकणार जो कर्ज किती असा तो परमेश्वर करता आणि ती आज माझे मनातली गोष्ट सांगून माझे मन हलके केले माझे मन हलके केले हांव तुगेलो सदांच ऋणात उरतलो अभी मागे दिशिले मागे प्रिता वर कोण जीवन साथी करून घेतलो काय पण जाल्यार तू ह्या घरात जीवन साथी म्हणून सांगून मन घट केलं तुझे मन घट केलं नो नो रजत भाई नो हे तू की दुसरे विचार केले रजत भाई आई मागे खुशी आहे सांगितले ते माझा सगळे पितान सांगला तू गेल आणि खुशी बदल जाल्यार खुशी आमकां सोडून गेली न्ही तशें म्हणून पिता सारकी तू योगी साथीदार आसा सॉरी सॉरी रजत भाई सॉरी हे केन्नाच शक्य ना हांव मागील खुशीक केन्नाच विसरूंक शकना पण एक जन्मी 7 जन्म येयल्यार बीन खुशी मागेलेच उरतले शक्य ना न्ही तू पिता बर लग्न जावकूच जाय तुका शपथ आसा खुशेन खुशी तुगे भाईन मग कसली संकटा घातली गो खुशी कसले संकटा घातलो प्रीता आय एम सॉरी प्रीता आय एम सॉरी हा तुझ्यावर केन्नाच लग्न जाऊ शकिना खुशी प्रेम केल तुवें म्हाका सोड गेल तुवें जाल्यार दुःख काडचें हांवें देवा हे कितें घडलें देवा हे कितें घडलें त्या लग्नाक गेल्लो त्या लग्नाक कितलो टाइम काढलो म्हण कळना लग्ना टायमाचेर जेवणा सुद्धा वचूंक मेळना ते जेवण मेळटा म्हणल्यार म्हाका चक्कर येईल पळय बग्गी मोकळी कर येवया म्हणल्यार हे आसा न्ही फोटो काडटले एके निर्वा शिंगाडी अशी रवा काढता तशी रवा काढता ह्यो हात असं घाल हा काढता ह्यो हात असं घाल मांडेर बस आणि हे दवरता सगळं लेजन पळय
टाइम कळून असं पळे ही कसली पद्धत लोकांना म्हण काही कळणं पळे आम्ही सकाळी घरातल्यान बाहेर पडताना निकरी चहा पिऊन गेले पळे शी हे पळयल्या नाके जाऊन गेल रे बाबा म्हाका आणि तेतून यो आमगेल शिवा लग्न माटवातच सांगता मागीर ह्या पिशी मेवणी आली तू चेडू पळय म्हण अरे बरोबर आशिल चेड्याक चेडू दिना आणि ते बी विचारतात गव्हर्नमेंटा जॉबा आसता म्हण सगळे जण गव्हर्नमेंट जॉबा उरल्यार आशिल पोरांक कितें करचे पडले जाल्यार थंग इतले बीन कळना थंगे सगळ्या बापूय गव्हर्नमेंट जॉबाकच आशिल्लो मोर ही सगळी लोकल पंचायत घेऊन कित करचे आसा लोकल पंचायत नाका म्हाका गेल्याक मजान जायना पळय पळयल्यार ह्यो शिवा एकाच येऊ लागलो दिसता म्हाका भटमाम ओ भटमाम खंय तुमी एकात पळयलात शेवटू पळयते आसा रे जाल्यार जातका मेळ येते ना येतूर आनी मेळीत कितें आसा खेळी कल घाला आनी मेळून सोडा अरे फेविकल घाण मेळयचे की ते हाताक घालचे कवर म्हण केले ते भटमाम तुमका खबरच ना सगळे कडेन आता फेविकल घालूनच मेळयतात हे हल्लक रे आणि हे हल्लक हे जातकात नाही भटमाम आमगेल बिट्टू मानसिकेन एकदम बरो कोर पळया खेड्या बद्दल न्ही तुमी विचारत ना कित्याक म्हणल्यार तुमच्या हातांतल्यान वयता हातांतल्यान येता जाल्यार आत त्या चेडवान तो कितलो शिकल रे म्हणल्यार हांवें कितें सांग पडलें आमकां सांगा पावसान शिकला थंडी जायन म्हण जाल्यार कळ्ळें म्हाका तेगेल भविश्य कितलो शिकलो म्हण भटमाम चेडू मात्र दिश्याक पळय तो एकदम सुंदर उच्चार जाय म्हणल्यार तू लग्न जाता काय तेका रे कोणा ते तुक्का तेका म्हाका न्ही रे तेका तेकाच ए भाऊजी तुला सोदालो मांद्रे बैल्या वयल्या वैद वाल्या वयल्या बोद्दुका वयल्या कर्कटा पुडा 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 सगळो ही चोरून मेळना अरे पाप्या चेडू को मेळना म्हण सांगू की ते पिपळा म्हणजे फातरा कुल्ली म्हण केल रे अरे बिट्टू चिट्टू तुका हा एक चेडू पळयता हा लग्न जाता तू लग्न जाता कित्याक रे मी हा लग्न चेडवाक तू पळत म्हणली तशी न्ही रे पाप्या तुका लग्न जाच्या पळ भटमाम पळ भट आसनी तुका चेडू सोदता बदमाम बदमाम आमगे भाऊजी एक सुद्धा न्ही अरे काळा हा त्या तुगेल भयणी बरेच लग्न जालें न्ही रे आनी म्हाका कित्याक चेडू रे भाऊजी आता पळय लोक नवीन गाडी घेऊन कितलो वॉच यूज करतात 15 वाडेल अशे करून 5 तुला वीज वडलेशे करून 2 मागीर स्क्रॅप मला वीज होतात बघ तुका नवन जावन वीज वर्ष झाला आहे आता बाय बाय वर्ल्ड झाला आहे हे दोघांच्या बरोबर राहिल्यार विसरून येतात पळय हेमगे लागती भानगड नाका हे किती करते कण घेऊ हा गेलो बरो शिवा जाल्यार मागीर मेळट तुका बरे ओके अरे काळा बाय ओल्ड जाल ना म्हणूक कितें रे हा आयकलार पळ उब्या मांडोळ गिळल्या म्हण की गिण घेवन उदाक बदमाम धांवतो बदमाम शनी लागलो दिसतली अरे काळा शेणी न्ही रे तो शेणी आमकां लावू येयलो या वच्चा या चल भाऊजी तू धाव येता एक खबर लाग तुमका हा पयरू दुकानाकडे गेलो एक चोदू म्हाका पळयता आतीम खाता म्हाका पळयता आतीम खाता आतीम खाता खाता त्यागा बारे आतीम तरी खबर ना आतीम हाता गा मग 2 तरी ताकी पडली उठताले हा किती सांगू अटखण लोकांक भांग करता तत्मा 14 भटमामा सांगितलो बोलता म्हणता आपूण पळयता म्हणलो म्हाका तू पळयता भाऊजी म्हाका लग्न करता म्हणता कितें गलत पळय एका तोच लग्न जाता देवा बऱ्या करून म्हाका नग्न दिता नाकूच जाय न्ही म्हातोलू येता हा म्हाका नग्न
2025 पक्षाक हेमगेल मागची काय करून जाय आणि हाय मारील गुळेन हेमगेल प्रेमात हृदयात तुकडे तुकडे जाऊ जाय ते पळून त्या सूर्यान आणि चंद्रान हेमगेल दिक्की बदलू जाय पण हेमी तरी मागील वाटे आड येले हेमगेल फुकट गोबर जाऊन वयतलो त्या प्रिताल आणि कविच्या हृदयात चित्र विचित्र कोण उडयतलो हांव प्रितालो राजा जावतो पडत वेळ आसा आज ह्या घरात कोण ना प्रिता एकटेच आसा आज तेगेलो जन्मदीस आसा तेगे जन्मदिसाक तेका मंगळसूत्र बांदतो तेगे वायट दिवस आसा कोण तू तू हांग कित्याक येयला घरा कोण ना तू एक मुस्कटा मारी हातीन हात मेळून वीज पुरा येयलो म्हणल्यार तुगे आज बर्थडे म्हण कळ्ळें तस म्हण तुका हांव वीज पुरा येयलो तुझ्या असले विषावरी सापा लोकांक हसून बरे अशकून दाखयता तू समजयता हांव तुजेर विश्वास करतलें म्हण ना तू सारके लोफराक हांव केन्नाच विश्वास करना चल संकू लागीं छान प्रिता बरे येईल मेहमानाक तस करून अपमान करचे बरोबर न्ही हट तू एक लोफर मनीस तुवें ते रंगी बिरंगी उलयणे आयकून भुलचे तरी हांव न्ही जाल्ले गेले तुके हांव तुजे कडेन चूक मागता प्रिता तुगे बर्थडेक हांव तुका चॉकलेट घेवन येयलो एक घे प्रिता मागीर एक फावटी विश्वास कर प्रिता एक फावटी विश्वास कर थँक्स बरें प्रिता हांव वयता पण प्रिता ते चॉकलेट म्हाज्या मुखार खायल्यार म्हाका मातसो मना बरें दिसतशिल्लें Happy birthday to you, Prita. Happy birthday to you. चक्कर येऊ लागला Prita, Prita, Prita. सम्राट खरं सांग म्हणजे अखेर मी तुझी असली रूप दाखवलं म्हण झालं रूप नाही प्रीता तुका प्रेमात औषध दिला तुका प्रेमात पिशी घालू व सुंदर अध्याय हो मागेलो कितके रे तुम्ही त्या चॉकलेटाक मुंग जावचे औषध घातला आता तुका मागेल हातीन मंगळसूत्र बांधून घालतलो सम्राट असे नीट काम कर नका सम्राट नीच मनशा कित केलं तू अभी अक्कीच होता रे अभी अक्कीच होता सम्राट आणि मग चॉकलेट खाऊ दिले त्याच्यानंतर अक्कीच जाऊ लागले आणि मग ह्या परिस्थितीचा फायदा घेऊन मग मंगळसूत्र बांधून गेलं हे मंगळसूत्र काढ हे मंगळसूत्र अभी काढ हे मंगळसूत्र हे किती अरे वा प्रीता वा अभिषेकाला लागले रंगात कविश मग माझं तर ऐका रे कविश कविश हे तू येतं तू आमचे ऐकून तरी घे हाय डोळ्यां पडेला आणि तू मागा ऐका म्हण सांगता हजारांनी जोडवा एक कविशा फाटल्यान कविश तुझी फाटल्यान आता काय रे? तू अभिषेका फाटल्यान म्हण कविश ऐकून घे रे कविश कविश अगे ते पवित्र रे त्याला घडण्याचं काही विचित्र रे होते
दिसी लागला एक पटी तुझ्या जीवा सोक दी म्हणल्यार म्हाका इन्कार केले एक पटी तुझ्या जीवा शिक घेतल्यानंतर माझ्या जीवाक शांती मेळटली हय आयज तुका कशें करून मंगळसूत्र बांदिलो जाल्यार त्या मंगळसूत्राचे अधिकार हांव पण घेतलो का तुमगेलो प्रेमाचो खूब अहंकार आशिल्लो तो अहंकार आयज चूर चूर केलो या प्रचंड सम्राटात प्रचंड रूप कोणेच पडेल ना हाय केली दोस्ती ना जाल्यार कठीण परिस्थिती तू म्हाका कितले नाकार कर जाल्यार तुगे जीवन हांव साकार करतलो रुद्रा फुल पार्टी करूंक प्लॅनात येयला आनी खूब खुशाल बी दिसता आम्ही केली कामा पूर्ण जातीत असा सांप भी मरना नहीं चाहिए और लाठी भी टूटना नहीं चाहिए अरे वा ह्यात खुशात आम्ही पार्टी करूया सम्राट तू हिंग निपून असा तुका घर सोडून गेल्या थंय ना घर चिकन हिंग पार्टी करू लागला आज तुझ्या बाणाच का लागेल म्हणून समजून घेऊ आज म्हणल्या ह्या सम्राटाक गोड आवाजान उलत अजून म्हणल्या मनीस जन्म येईल ना तुझी सारख्या भिकाऱ्याकडे तोंडा लागू माग लायकी ना अरे ना लायका या भिकार बहिणी कशी मंगळसूत्र बांधलो तसे तुझ्या गळ्यात काशी घालतो राव ए भिकाऱ्या मागील दोस्ताक फाशी लावचे पहिले तू स्वर्गवासी जातलो तुमचे हातीन हा स्वर्गवासी जाऊ हे हाती कागद घालला रे तुम दोघी लोकात हिंगात हिंडून मारतो ए भिकाऱ्या आमका हांची पहिले तुका आम्ही दोघी जण हांडून तुकडी तुकडी करून उडयताले खरे दरिद्र तू तुम्हाला काढून मारता ते अरे भिकाऱ्या तू माझ्या दोस्ताक कपट मारू पावलो तुका आज एक गती दाखयत पडटले ज्या हातीन तुम्ही मागे थापट मारलं पडो त्या हातीन तुम्ही दोन्ही हात ना कनाकन गेलो मीटर व सम्राट स्वप्नात चित्ता आणि माइंडात डाउनलोड करता वाघ दिसल्यार सगळे जनावर धावता हांव दिसल्यार वाघ धावता हांव रंगभूमीचे प्रवेश केले रंगभूमीचा रंग फुल्ल उठला यस माय फ्रेंड तू सारखं प्रचंड त्या धरतीचेर ना That's my दोस्त रात्रीक दिवस बिता दिसाक रात बिता तसेच हे गावचे लोक ह्या सम्राटाक बितात सम्राटाला भितर